इसायास प्रवादेच्या पुस्तकावेले वाचप. पळयात म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटले. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका बोव वर्तो करतलो. मनशाचे रूपूच ताका नासले. नदरेक तो इतलो सोप नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक थोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले. कित्याक कदींच सांगूंक नासलोली गोडणी ते पळयतले आनी कदींच आयकूंक नासलोली वोस्त ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सोत मांदीत आनी सर्वेस्पराचे बळ कोणाक कळीत जाला. आमचे मुखार मुळांतलो उपजलेल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके करडे जमनींतल्या पाळा सारको आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, सुरूपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मळूच ना. दुखींचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो देवान खास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताल्यो. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विधलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर खास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सोगलीं शेळ्या भासीन जोळी मोळी शिंपडोन गेल्यो. जण एकल्यान आपआपली वाट दवरलोली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तीन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतीकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सोरली ना. जबरदस्तीन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. होय, जिव्या मनशाचे प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास्त लायली. नोश्त्या मनशा मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्ता मदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टां दोगरांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचे फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपले दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांबावक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खोशी शात्ती पावतली. ताचे आत्म्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदा वरवीं म्हजो चाकोर तांकां
पुण्यावून करतलो. देखून हांव उरपोनजींक तांचे स्वाधीन करतलो आनी जोयताचे इनाम तो पदवेदारा मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपखुशीन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका दवरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सर्वेस्परा हांव तुका शरण येता. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवून ना. सर्वेस्परा विश्वासी देवा. जबाब. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. दुस्मान सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्यांक जाला केन्न्याचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सगळीं कूस मारतात. जशी मेल्ल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. कोयल्या कुड्यांक भाशेन म्हाका कोणशाक उडयलो. जबाब. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातान आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुजे चाकरांक संतोश बरीत कर. तुजे माये मोगान म्हाका सोडोय. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचे काळीज घोट करात. जबाब. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. हेब्रोवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, आमी उचारता तो भावाट थीर सांबाळुया. कारण स्वर्गारकूच देवा उजीर पावला तसलो उत्तम वर्तो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेजू, देवाचो पूत. आमचो ओस्कोताय ताका लागना तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचे भाशेन सगळ्या जिन्साची ताळण्यांनी कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विश्वासान कृपेच्या सिंहासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कृपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळून आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान तें आयकली. आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टा वरवीं खालतीपणीन कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका संपूर्ण केले उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सोडोवणीचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मरोपर्यान खुर्सार मरोपर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो
आनी सगळें नांवा परस व्हड नांव ताका दिलें. जुवां प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास पळोवया. तूं ताचेर जर्मन मारात. तूं कित्याक रावताय पिलात? तो जेजू तूं ताका हे पळोवन कित्याक दोगदायताय? ताका सोडा, तो मेसिया. ताणें कांयच करूंक ना. ताका उबो करात. जेजू खुर्सार मार म्हूण ते व्हडल्यान बोबाट मारीत रावले. म्हणटोच पिलातान जेजूक मरणाचें फर्मोण मारलें. खूण आनी लुटमार करून बोणकोणीत घातलेल्या बराबासाक ताणें सोडलो आनी जेजूक खुर्सार मारूंक तांचे आदीन केलो. Sirenzo Simão Sauba. तूं फुडें ये. दोरयो कातरा. तूं येता. चल. चल फुडें. फाटी. फाटी. ताका सोड. Party! आमी तुजे खातीर रडटा. दोनया आमी रडटा. हे पिये पिये. दोनया हे पिये. जेरुसलेमचे ओस्तुऱ्यानो, म्हजे खातीर रडो नाकात, बगर तुमच्या आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर रडात. चड जिते आसलेल्या झाडाक कशें करतात तर सुक्या झाडाचें कितें जातलें? देव तुका पावूं. आमी तुज्या पासून मागता.
बापा तांकां बोगोस ते कितें कोत्तात ते नकळत. ताणें दुसऱ्यांक सोडयलें, आतां ताणें आपणाकूच सोडोवचो. ओय तूं तर मेसाया तूं जेच तारण कर. ओय खुर्सार तावन सकला देव. आमकां एक तुजी विजमीत दाखय. जेजूक दोगांचो रामोदें खुर्सार मारलो आणि देवाच्या प्रवादांनी केलेली प्रवाद संपूर्ण जाली. या हलक्या मनशाचे आंग अश्रू न्हय. अरे आसून दी नाका ते पिसू नाका. हांव तुमकां कितें गोच्चें तें सांगता. ताचेर सोडटी घालया. अरे तू नोशी बंद देंवन सर. जेन्ना येवन तूं जिखलोय तर हाचें तूं कितें गोत्तलोय. आणि ताचे तोकले वयर एक तोकटो मारलो बरोवन हो जुदेवांचो राजा. तूं जुजांचो पाशाय तर तूं तुकाच सोडय. Zor, tu, Messia, Tor, Tuka, Ani, Amkai, Sodoy. तुवें देवाक भिवनाय. तुका फरमान मारला तशेंच ताकाय मारला. पूण ताणें कांयच वायट करूंक ना. तूं राजा जावन येताना म्हजो उडास कर. हांव तुका भास दितां. आयज तूं म्हजे बरी बोंयकुटांत आसतलोय. दोन पार जालोलो आणि 3 वरां पर्यंत सोगले पृथ्वीचेर काळोख पडलो. देव मंदिराचो पड्डो मोदेकात वयर थावन खाला पिंजलो.
बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत हांव समर्पितां. देवाक महिमा मेळूंक खऱ्यांनीच हो एक नितीवंत मनीस. अरिमथेयाचो जुजे जो नितीवंत असलो आनी सनेद्रिनाचो एक वांगडी असलो आनी जाणें हें कुतूब मारून घेवंक ना. तो पोंच पिलाताशी गेलो आनी सभा सुरू जावचे आदीं जेजूची कूड एका तुंबांत निकिपूंक ताचे लागीं हुकूम घेतलो. आमकां बोगोस आमी आमच्या दोनयाच्या कुडी फाटल्यान वेता. सगल्यांक येवकार आसा याद पूण सनवार सुरू जावचो वेळ पावला. नियाळ आयच्या सेवा धर्मांतांनी न्हयच जेजूच्या मरणाचो उगडास करता बगोर पवित्र कुर्साचें वर्णन आनी बोजोण करता. जेजू तर आमकां देवीक जिवीत जिवंक शिकोवपाक आयलो जाल्यार जेजू आमकां मरूंकूय शिकयता. जेजू आपकुशीन आमची सोडवणे पासत आपलो जीव समर्पिता. कालच्या दिसा उंड्या रुपान आपली कूड आमकां दिली जाल्यार आयज ताका खुर्सार मारतल्यांक कसलीच आडखळ जायना. ना म्हूण जेजूक बोलांनी जबरदस्ती करूंक व्हरूंक नाका, कित्याक तो आपकुशीन तुज्या म्हज्या आनी सगळ्या पासत मोगान आपलो जीव आपल्या बापाक भेटयता. जेजूचो खुरीस ताच्या ओगेपणाचें पालत्रोण जाता. खुर्सार जेजू मोगाची नदरेन आमकां सगळ्यांक पळयता. हाचे परस ओदीक मोग ना जेन्ना आपलो जीव आपल्या इश्टा पासत भेटयता. जेजून खुर्सार मरण आपचो मोग केला तसोच आनीक कोणेच करूंक ना. भाग्यवंत जुआंव पावलू दोन म्हणटालो, खुर्सार खेळायल्या जेजूक पळय आनी तुज्या ओस्को जिविताक उर्त दी. खुर्साचेरूच आयज आमचे दोळे धरून आमच्या जिविताची यात्रा जेजून दाखयलेले वाटेर चलून आनी आमचे सोडवणेक पावतले. ह्या खुर्साचें लाकूड जाचेर उमकोळटा आमचो सोडवणदार, चलुया ताका नमस्कार करुया.